Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आयज वास्को पुलीस स्टेशनाचेर एक मर्डर केस रिपोर्ट जाली आनी अशें आयकूंक येता की एक रमेश चव्हाण म्हणटा तो मनीस आयज वास्को एक मरण पावलो आनी पुलिसान एक बरें काम केलें आनी 24 तासां भितर हो जो क्रायम आसा डिटेक्ट करून ते मर्डरान जो अक्यूज आसा ताकाय धरून हाडलेलो आसा. जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां ते मनशाचें नांव जो मेला ताजें नांव आसा रमेश चव्हाण आनी आयज खंय 7:30 सुमार सकाळीं वास्को पुलिसाक एक फोन आयलो की अन्नपूर्णा हॉटेल जें आसा वास्कोच्या सिटीन भितर सिंडिकेट बँकाच्या सायडीन एक डेड बॉडी एक बॉडी पडिल्ली आसा म्हणून. जेन्ना वास्को पुलीस थंय पावले तांच्यांनी ताजो पंचनामा केलो आनी एक अननॅचरल डेथ केस ही तांकां तांचे रेजिस्टर केली आनी जेन्ना पुलिसांक मातसो डावट मारपाक लागलो तांच्यांनी फुडली खबर काडली तेन्ना तांकां कळून आयलें की हाजे भितर कितें तरी फावल प्ले आसूंक शकता. जेन्ना ती बॉडी पोस्टमॉर्टमाक व्हेली जे पुलीस सर्जन आसा तांच्यांनी सांगलें खंय तरी ताका तकलेक जावं खंय मार लागून the person has died of a fatal injury. आनी हाजे मागीर जेन्ना तपास चालू केलो पुलिसांनी तेन्ना तांकां कळ्ळें की हो जो मनीस आसा he was a labour म्हणजे एक बेगर टायप लेबर आशिल्लो आनी रेल्वे स्टेशनाचे खंयचे तरी गाड्याचेर तो कामाक आशिल्लो. रेल्वे स्टेशना सायडीन जे गाडी आसा थंय कामाक आशिल्लो आनी आयज he was a chronic alcoholic. आनी जेन्ना पुलिसांक आनी फुडें तपास केलो Vasco police led by PI Kapil Naik हांच्यांनी जेन्ना फुडलो तपास केलो तांकां कळून आयलें की आयज सकाळीं 5:30 सुमार एक भुरगो 19 वर्साचो 19 वर्साचो पृथ्वी चव्हाण म्हणटा तो खाऱ्यावाड्या वयलो भुरगो तो खंय सकाळीं 5:30 थंय बियर मागूंक आयिल्लो आनी ताजें आनी हे जो कोण मनीस मेला ताजे भितर खंय एक आर्ग्युमेंट जालें. आर्ग्युमेंट वाडटा वाडटा तांचे तांचे लढाई जाली आनी खंय तरी वुडन दांड्यान हे भुरग्यान ताका मारलो आनी तो सोमतोच मरण पावलो. वास्को पुलिसान आतां ही केस जी आसा ती 302 सेक्शना अंडर रेजिस्टर केल्ली आसा आनी जो एक्यूज आसा 19 वर्सांचो पृथ्वी चव्हाण म्हणटा तो ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनी हो जी ही जी केस आसा within 24 hours they crack from receiving information to the PCR, from registering to unnatural death आनी from there conducting further investigation through postmortem and finally coming to a conclusion that it was a murder आनी catching the accused within record time. Vasco पुलिसान आयज खंय तरी एक बरें काम केल्लें आसा आनी जो मनीस अरेस्ट जाला ताका he is also from Vasco. एक बारान सकाळीं 5:30 जाल्ले झगड्यांचो हो निकाल जालो आनी एक मनीस मरण पावलो. खंय तरी एका वाटेन आमकां पळोवंक येता की वास्कोन हालीं क्रायम वाडल्या आनी most of them are related to beggars. म्हणजे आमी पळयलां की हालीं एक इन्फंट भुरगो आशिल्लो जो ताका खंय तरी किडनॅप केल्लो भिकाऱ्यांनी. आतां हें सायडीन आमकां पळोवंक येता की वास्कोन हालीं क्रायम वाडल्या आनी most of them are related to beggars. म्हणजे आमी पळयलां की हालीं एक इन्फंट भुरगो आशिल्लो जो ताका खंय तरी किडनॅप केल्लो भिकाऱ्यांनी. आतां हें second incident where a crime is related to a beggar. So हाका लागून खंय तरी वास्कोकारांच्याय मनान एक एक डिमांड चालू आसा की there has to be some action on beggars, while the people are also appreciating the police for cracking cases in record times. म्हणजे लास्ट टायम किडनॅप जाल्लो ताकाय तांच्यांनी विदीन 48 आवर्स तांकां धरलो, 24 आवर्सान ताका अक्युजाक धरिल्लो. सो खंय तरी बेगर्स रिलेटेड टू क्रायम आनी police cracking cases within 24 hours or 48 hours record time is something that we have to look at. आनी एक डिमांड चालू जाल्लो आसा की भिकाऱ्यांचेर फुडें हाजें एक्शन जावचें. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.